आमचे डेप्युटी सीएमाक जे आसा आनी पत्र बरयलां की तेणें जें आसा परमिशन ना जें आसा हें रिवोक करचें म्हणून. हेणें हें सगळें आमकां सांगपाचें पयलीं म्हाका दिसता हेका खबर आसपाक जाय की हो स्वता जें आसा ह्या सरकारान जें आसा 2.5 वर्सां जें आसा मंत्री आसलो आनी तेन्ना हेका तें खबर ना काय कितें की थंय जें आसा हेरिटेज सायटार जें आसा कन्स्ट्रक्शनाचे लायसनां जें आसा 2016 येवन जें आसा रिन्युअल 2019 जालां तें हेका खबर ना काय कितें. हेजो स्वताचो ट्रेजर ऑफिशियल पार्टीचो ट्रेजर जो आसा हेजी स्वताची लँड जी आसा ही 2000 जे आसा 400 स्क्वेअर मिटर लँड जी आसा ही सुरजाची जी आसा बायलेच्या नांवार आसा हेका तेन्ना खबर ना काय कितें की हेणें तेन्ना जें आसा तेका कित्याक आडवना की बाबा ही 2400 जी लँड आसा ही लँड जी आसा एक हेरिटेज सायटाची आसा तेन्ना हेका खबर ना काय कितें की थंय सेंटिमेंट जे आसा आमचे गोंयकारांचे कंप्लीट सेंटिमेंट आसा म्हणून हेणें तेन्ना हो विशय कित्याक काडूना इमिजिएटली हेणें तें लायसन जें आसा हेणें कित्याक रिवोक करूं ना इमिजिएटली मिटींग जी आसा हेणें कित्याक आपोवना आमचो आर्टिकल डिपार्टमेंट जो आसा तोय तेजे कडेन आसा सगळे डिपार्टमेंट हेजे कडेन आसले आर्काय तेज्या तरी हेणें कांयच एक्शन घेवना कित्याक हे सगळे तितून गुंतलेले हेंचें कमिशन हेंकां सगळ्यांक मेळना हेंचें सगळ्यांक कमिशन मेळना आनी तेका लागून हे कोणेच जो आसा हो विशय जो आसा इतलो गंभीर आनी सिरियस विशयाक जे आसा सगळ्यांनी नदरअंदाज करून घेतलो आपल्या फायद्या खातीर आनी गोंयकार कोण म्हणटा गोंयकार कोण अगर सांबाळपाची एमिसम खऱ्यानूच एमिसम तांकां ताकद आसली इमिजिएटली जे आसा जेन्ना हो TCP मंत्री जालो TCP मंत्रीच्या फर्स्ट कॅबिनेटान हे लायसन जे आसा रिवोक जावपाक जाय फर्स्ट कॅबिनेटान लायसन रिवोक फर्स्ट मिटिंगेक हो विशय जे आसा म्हाका दिसता TCP लोकांच्या मुखार येवपाक जाय आसलो की बाबा हे कितें जालां तें रॉंग आनी हे इमिजिएटली रिवोक जावपाक जाय कित्याक जावना रिवोक कित्याक हेका हेंचो स्वताचो मनीस हितून घुतलेलो तेका 2900 स्क्वेअर मिटर हेका लँड मेळ्ळी आनी त्या ग्रावंडाचेर आनी तेमी कित्याक जें आसा तेणें तेजे कडच्या प्रॉपर्टी घेतली ओनराक तेणें सांगपाची गरज आसली की बाबा हें आमचें वर्ल्ड हेरिटेज सायट हांगा आमी कन्स्ट्रक्शन करपाक गोंयांत दिवपाना म्हणून कित्याक आमी लोकांक जें आसा दिशाभूल केली आनी आयज सरकाराचें जेन्ना ब्लेम करता हांव गोंयचे जनतेक सांगूं सोदतां की आमी गोंयचे जनतेचे वांगडा आसा आनी आमचो मुख्यमंत्री आनी आमचो TCP मंत्री जो आसा गोंयाचे हिता खातीर इमिजिएटली जें आसा हें लायसन जें आसा रिवोक करतले हें पूर्ण म्हाका खात्री आसा आयज नाजाल्यार फाल्यां गोंयांत जें आसा हें लायसन जें कोणें दिलां तें लायसन जें आसा रिवोक करपाची धाडस आमी धाडस ते नॅशनल आमचे स्पोक्सपर्सन आसतले तरी पूण भारतीय जनता पार्टी गोंय